काम हे आमचे SCRT डिपार्टमेंटात केलें. तांच्यांनी म्हणजे केपें, काणकोण आनी सांगे हे 3 तालुके सोडून उरलेल्या सगळ्या तालुक्यांतले इलिटरेट लोकांक आमी सोदून काडले. तांकां आमी ट्रेनिंग दिली आनी तांकां आमी परिक्षेकूय बसयता. अशें न्ही की गोंयांत एकूय मनीस हो असाक्षर उरचो न्ही, सगळे साक्षर जावचे हाज्या खातीर प्रयत्न आसा. आतां पर्यंत 3000 हे एजेड सिनियर सिटीजन तांकां आमी ट्रेनिंग दिवन तांचे 700 जाणांनी तेंची परिक्षाय दिली आनी ते परिक्षेंत ते पास जाले. आतां 2300 लोक जे आसात तांकां आमी ट्रेनिंग दिल्ली. तेंची परिक्षा येता त्या 14 जुलयाक आसा. हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता की त्या सगळ्या जाणांनी आपल्या परिक्षेक येवन बसचें. परिक्षा तेंची आमी पंचायत हॉलांत दवरतले आनी ते कोण आपल्याक काम आसा हें आसा तरी सुद्दां गोंय सरकारच्या वतीन आनी बींग एड्युकेशन मिनिस्टर आमकां 100% साक्षर स्टेट म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय. म्हणजे सगळ्या जाणांक तांकां इंडिविज्युअल कोणाक परिक्षा आपली आसा ही खबर आसा. त्या 14 तारखेक परिक्षा आसा. ते परिक्षेक तेंच्यांनी पंचायत हॉलांत किंवा आमचो व्हॉलंटियर्स तेंच्या पर्यंत वतलो आनी ती परिक्षा घेवपा खातीर तांकां ज्या जाग्यार रिक्वेस्ट करची परिक्षा दिवची, म्हणजे जेणे करून ते परिक्षेक पास जाल्या उपरांत उरलेले 3000 लोक साक्षर जाले हे आमी डिक्लेअर करपाक शकतले. उरलेल्या केपें, सांगे आनी काणकोण ह्या 3 तालुक्यांनी आमी आतांच आमचे डायरेक्टर SCRT सांगलें त्या प्रमाणे डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांगासर आसा, आमचो डायरेक्टर ऑफ सोशल वेलफेअर हांगासर आसा. ह्या सगळ्यांची मदत आनी डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स म्हणजे पंचायतीक आमी सांगतले की 2 ऑक्टोबर 2024 पर्यंत आपल्या पंचायतीत कोण जो असाक्षर आसा तेजें नांव जें आसा पयलीं तें डायरेक्टर पंचायतीन आमच्या डायरेक्टर ऑफ SCRT कडेन दिवपाचें, जेणे करून आमचो पर्सनल व्हॉलंटियर तांच्या घरा कडेन वयतलो, तांकां ट्रेनिंग दितलो, तांकां टिचींग शिकयतलो आनी तांकां बरोवपाक आनी वाचपाक ह्यो दोनूय गजाली ते शिकयतले. आनी ताज्या उपरांत 2 ऑक्टोबर ते केन्ना तरी 30 नोव्हेंबर हाज्या पयलीं परत एकदां तेंची आमी एग्जाम घेतले आनी ती एग्जाम पास जाल्या उपरांत 19 डिसेंबर पर्यंत आमकां स्टेट ही 100% साक्षर जाली हें डिक्लेअर करपाक जाय. ताज्या खातीर हांव सगळे म्हणजे स्वयंपूर्ण पंचायतीचो सगळे स्टाफ आनी आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचे स्टाफ इन्क्लुडींग आमचे जे टिचर्स आसात एड्युकेशन डिपार्टमेंट वेगवेगळ्या एडेड स्कुलांनी तेंच्यांनी सुद्दां आपल्या गांवांत आपल्या वाड्यार कोण जर असाक्षर आसत जाल्यार ताजें नांव आमच्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाच्या थ्रू SCRT धाडचें. ताका तेंच्यांनी ट्रेनिंग दिल्यार जाता, तेंच्यांनी बी बरोवपाक आनी वाचपाक शिकयल्यार जाता. आमकां सगळ्या जाणांक अभिमान आसपाक जाय की आमचें राज्य 100% साक्षर आसा. कारण हार्डली थोडे आमचे जाणटेले लोक उरल्या तांकां साक्षर करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी आमकां सगळ्यांक प्रावड फील जावपाक जाय गोंयकार म्हणून की 100% साक्षर स्टेट डिक्लेअर करपाक जाय. वेगवेगळे जे NGOज आसात, नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन जी वेगवेगळी कामां करतात, वेगवेगळ्या उरलेल्या कामांक ते फुडें आसतात, त्या खातीर तेंच्यांनी ही इनिशिएटीव्ह घेवची आनी अशा पद्दतीच्या लोकांक आयडेंटिफाय करचें आनी तेंच्यांनी ट्रेनिंग आमकांय सांगल्यार जाता, आमीच तांकां वचून ट्रेनिंग दिता आनी तांकां 100% साक्षर करपा खातीर येता ते 19 डिसेंबराक आमी 100% स्टेट साक्षर जाली ही आमकां डिक्लेअर करपाचें आसा. हाजोच एक कार्यक्रम आमी येता त्या 9 जुलयाक उल्हास कार्यक्रम सांगता आसतना 9 ऑगस्ट हेजो आमी सेक्रेटरेटात आमी SCRT आमी हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला. अंडरस्टँडींग ऑफ द लायफ लॉंग लर्निंग फॉर ऑल इन सोसायटी म्हणजेच उल्हास हो कार्यक्रम आमच्या SCRTन केला. गोंयभरांतल्या जे जाणटेल्या लोकांक आमी ट्रेनिंग दिली, तांकां शिकयलें, तेय बी खूब उल्हासीत जाल्ले आसा. तांकांय बी खूब आपूण साक्षर जाल्ल्याचो आनंद आसा आनी तो सगळो कार्यक्रम आमच्या 9 ऑगस्टाक आमी SCRTन ऑर्गनायज केला. जाणटेले सगळे ते येतले, आपूण साक्षर जाल्ल्याचें आपुणूय सांगतले, पुस्तक वाचून दाखयतले. हो कार्यक्रम पळोवपा खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे पदाधिकारी हांगासर येवपाचे आसा. ती उल्हास मेळावा जो आसा हो आमी SCRTन 9 ऑगस्ट ताका ऑर्गनायज केला. हांव गोंय 100% साक्षर जावचें ताच्या खातीर बींग एड्युकेशन मिनिस्टर, बींग ए चीफ मिनिस्टर हो म्हजोय प्रयत्न आसा, म्हाज्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचो प्रयत्न आसा. गोंयच्या प्रत्येक मनशान म्हणजे कोण अशिक्षीत आसत जाल्यार आजून सुद्दां कोण जर चुकून उरला जाल्यार ताका साक्षर करपा खातीर तेज्यानी प्रयत्न करचो. प्रत्येक पंचायतीन हाजी इनिशिएटीव्ह घेवची आनी आपल्या पंचायतींतलो शिक्षीत मनीस जाका बरोवंक आनी वाचूंक येना ताका सोदून काडचो. एकादो दुसरो कोणूय आसतलो जाणटेलो जाची एज 80-85 पर्यंत आसतली, जो जाणटेपणी केन्ना शिकोवंक ना असो आसत, ताका सोदून काडून ताका बरोवंक आनी वाचूंक शिकोवप तेजी परिक्षा घेता आमी सुद्दां. म्हणजे ती परिक्षा तांकांय प्रावड फील जाता की ह्या एजीचेर शिकता आसतना. त्या खातीर हांव जे आतां पर्यंत 3000 लोकांचें हांव खूब अभिनंदन करता. 700 पास जाले, उरलेले 2300 आतां बसतले परिक्षेक. आनी आमचे व्हॉलंटियर्स जे SCRTचे जे फिल्डार काम करता
तांचेय खूब खूब अभिनंदन करता. 100% साक्षर स्टेट डिक्लेअर करपा खातीर आनी 100% आमी NEP 2020 हे इम्प्लिमेंट करपा खातीर वेगवेगळे इनिशिएटिव्स आमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंट सातत्यान घेत आसा. हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी दोन करता. देव बरें. वाचपाक येना आनी बरोवपाक येना तेच इलिटरेसी. हय, ताका वाचूंक आनी बरोवंक येना, मराठी किंवा कोंकणी. ताका दिसता आपल्याक मराठींतल्यान शिकोवपाचें, ताका मराठींतल्यान, जाका दिसता आपल्याक कोंकणींतल्यान शिकोवपाचें, ताका कोंकणींतल्यान शिकोवपाचें. सांगे केपें आनी काणकोणांत कितें प्रॉब्लेम आसा जे लेट घेता? आमकां सांगे केपें आनी काणकोण हांगासर आयडेंटिफाय जावंक ना. आनी थंयसर आमकां ते ट्रेनर जे मेळपाक जाय आसले आमचे SCRT कडेन, ते ट्रेनरूय मेळना. म्हणून पूण जे आमचे भुरगे जे सुशिक्षीत भुरगे घरा कडेन आहा पळय न्हू, तेंच्यांनी SCRTक एप्रोच करचें. आमी ट्रेनर म्हणून तांकां अपॉयंट करता, तांकां ऑनररियमूय दिता आमी दिता. म्हणून जे कोण अशे भुरगे आसा सांगे केपें काणकोण, त्या भुरग्यांनी बी आमच्या SCRT कडेन संपर्क करचो. आमी तांकां अपॉयंट करता आमचे व्हॉलंटियर म्हणून, आनी तेंच्यांनी गांवांत वचून आपल्या जे जाणटेले उरलेले आहा तांकां शिकोवचें. तांचो ऑनररियम तांकां मेळटलो. आता किती पर्सेंट आहे? टीचर्स आणि स्टुडंट जी कमी झाले त्याची रिक्वायरमेंट कशी करतात? ते प्रायव्हेट लेवलांनी येयला जाल्यार पळोवन म्हणून कमी जाल्या ते. प्रायव्हेट स्कुलाचे सुरू करता पळय न्ही, तेंच्यांनी येयल्या आमच्या स्टुडंट्सांक. पण टीचर्स रिक्वायरमेंट आसा. टीचर सगळी कडेन आमी ऑलरेडी टीचर दिल्या. थोडी आमची सिंगल टीचर आसा ती आमी थोडी जर मर्जिंग केली जाल्यारय जातलें, पण उरलेले कडेन आमी ड्युअल टीचर आतां दिता. साक्षरतेचं प्रमाण आता किती आहे गोव्यात आताच्या? साक्षरतेचं प्रमाण तसं बघितलं तर आमच्या अंदाजाप्रमाणे इट इज मोर दॅन 98%. मोर दॅन 98%. हार्डली 2% कोणतरी असेल ज्यांना आम्ही आयडेंटिफाय करून साक्षर करतो. गोवा पहिलं राज्य होईल का देशातलं साक्षरतेच्या बाबतीत? नाही. आता फक्त केरळ म्हणतात, मला माहीत नाही म्हणून सांगितलं. पण 100% म्हाका प्राऊड फील आसा की गोंय जे आसा पळय न्ही हे खऱ्या अर्थान साक्षर करतले. बाकीचे कोण कशें आसा खबर ना आमकां, म्हणून आमी म्हटलां आमी एक मनीस आयडेंटिफाय करून ताका साक्षर करता. 3000 ट्रेनिंग झालं. 3000 ऑलरेडी ट्रेनिंग जालें. आमच्या व्हॉलंटियरांनी तेंच्या घरा कडेन वचून ताका ट्रेनिंग दिला प्रॅक्टिकली. आमी बेश्टच सांगना, त्या दिसा आमी 3000 लोक आयडेंटिफाय केले, तेंच्या घरा कडेन गेले, तांकां ट्रेनिंग दिलें, तांकां बरोवंक शिकयलें, तांकां वाचूंक शिकयलें, मागीर तेंची परीक्षा घेतली. ओके, चलो बरें. माझेचेर उतरी कितें तें म्हादई प्रवाह ऑथॉरिटी आपले इन्स्पेक्शनचे शेड्यूल जे ऑलरेडी हांवें म्हाज्या सोशल मिडियाचेरय घातला. 2 दीस कर्नाटकांत, 2 दीस महाराष्ट्रांत, 2 दीस गोंयांत, अशे 6 दिसाचे शेड्यूल त्यांची पुराय टीम म्हादई प्रवाहाची वचून म्हादईचें इन्स्पेक्शन करता. दीस इज द रायट टायम. म्हणजे आमचो कंटिन्युअसली डिमांड आशिल्लो उदक डायवर्ट जालां हें जर पळयतलें जाल्यार भर पावसांत कणकुंबी वचपाची गरज आसा. म्हणजे उदक डायवर्ट जाल्लें आनी खऱ्या अर्थात मलप्रभेत वयतलें हें पळोवपाक मेळटलें. पूण हांव कंटिन्युअसली सांगता, कर्नाटकांत ज्या पद्दतीन पोना कॅनल खोदून उदक डायवर्ट करून मलप्रभे पर्यंत व्हेलां हो आमचो दावो आसा. दावोनी आमी सामके वीथ प्रूफ आसा त्या विशयाचेर. ते जेन्ना म्हादई प्रवाह ऑथॉरिटीचे वचून पळयतले तेन्ना कर्नाटकाचे पितळ उगडे पडटले म्हणपाक कांय हरकत ना. कारण खऱ्या अर्थात लोकांक कळटलें की कशा पद्दतीन डायवर्ट केलां. तें म्हादई प्रवाह ऑथॉरिटीक कळप गरजेचें आसा. आनी तें जाल्या उपरांत म्हणजे आमी म्हणटा आमच्या कडेन सुप्रीम कोर्टातूय बी फूल प्रूफ हे दवरपा खातीर आमकां योग्य ठरतलें. म्हादईच्या केसीच्या बाबतींत विरोधक जरी कितलेय उलयले सुद्दां जरी आसत आनी कोणूय म्हणजे बाकीचे कोणी पंतप्रधाना कडेन कितेंय जरी डिमांड केली आसत जाल्यार पंतप्रधानाक आमी ऑलरेडी विशय हो गोंया खातीर म्हादई कितली इम्पॉर्टंट आसा, कशा पद्दतीन इम्पॉर्टंट आसा ही सांगलेली आसा. ते हेजेर डिसिजन जाता आसतना गोंयाक विश्वासांत घेवनूच जातलें. गोंयचेर अन्याय म्हादईच्या बाबतींत केन्नाच जावचो ना. जे आज उलयता पळय न्ही तेंच्यांनी तेंचें सरकार आसतना खऱ्या अर्थात अन्याय केला व तांकां खबर ना. तेंच्यांनी मातश्यो सगळ्यो फायली काडून जाय जाल्यार पळोवच्यो. जाल्यार दिता तांच्याच सरकारान प्रत्येक फावटी अन्याय केला. आमच्या सरकारान केन्ना करूंक ना. केस आयज पर्यंत सुप्रीम कोर्टात आसत जाल्यार परत हांवें फायल केल्या म्हणून आसा. हांव परत एकदां सांगता, ना जाल्यार केन्नाच ऑलरेडी आमी हरतले आसले. पण सुप्रीम कोर्टात परत केस फायल केल्ल्या कारणान आज आमकां निदान स्टँड आहा की तेंच्यांनी कशा पद्दतीन डायवर्जन केलां हें दाखोवपाक तरी निदान आमकां मेळटा. आनी म्हणून हे सुप्रीम कोर्टात फायल केली परत प्रवाह ऑथॉरिटी फॉर्म कर हो म्हाजोच अट्टास आशिल्लो. म्हणून प्रवाह ऑथॉरिटी फॉर्म जाली. आज प्रवाह ऑथॉरिटीचें ऑफीस गोंयांतल्यान चालू आहा. त्या खातीर हे जे फक्त जे विरोधक जे उलयता पळय न्ही आपल्या सरकारान कशा पद्दतीन म्हादई व्हरून विकलेली ओके ते तेंच्यांनी पयलीं काडून पळोवचो. विशेश करून ऑपोजिशन लिडर जो सांगता पळय न्ही
तो खबर ना ताच्या पयलींच्या सरकारान कितें केलां ताच्या एक्स चीफ मिनिस्टरांनी कितें केलां तें तेणी काडून पळोवचें पयलीं. तर हें सांगता आसतना आय एम ऑलवेज फर्म ऑन माय डिसिजन. म्हादईच्या बाबतींत खंयच कॉम्प्रोमायज करतना. आवर WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आनी एंटायर टीम ही खूब बरें काम करता. आमची लिगल टीम जी AG आनी बाकीचे सगळे हेड करता हे खूब बरें काम करता. आमचो म्हादईचो सेल आसा वीच इज अगेन म्हणजे आमचो इंजिनियर ना नॉट बदामी दिलीप नाईक. Badami is our CE, but again the Madai cell is headed by Dilip, our executive engineer Dilip Naik. He is also doing the very good. सगळे खूप बरे काम करता आणि मादईच्या केसीच्या बाबतीत आम्ही तितकेच स्ट्रॉंग. थँक्यू. मिनिस्टर विजिट जातो त्यांच्याकडे ना आमची टीम वयतली मिनिस्टर. थँक्यू. हे बॉक्स